पय आमकां पयशे नाका, आमगेली जमीन आमकांच जाय। आमी हांगासरले भुमीपुत्र हे जर नश्ट जाले जाल्यार फाल्यां शेतकरी हो नश्ट हो शब्दच उरचो ना। गोव्यान जितले लोक आसा ते सगळे चडशे शेतकरी लोक आसा। हे जे शेतकरी लोक आशिल्ल्या कारणान हांगा लोकांक दुसरें म्हणजे जिणें मुश्कील जातलें की आमच्या हांगाली जमीन नश्ट जर हातांतली जर गेली जाल्यार आमी हांगासर रावन कांयच फायदो ना। पूण आमी आतां तेंचो नाच सोडचे ना। आमी तांकां आतां अशें हैराण करतले की जसो टाटा सिंगूर वेस्ट बेंगॉलाक प्रोजेक्ट जाल्लो पळय टाटाचो, आनी थंय सिंगूराक लोक मेले येता, पूण आमी आमचे जमनी सोडचे ना। आनी ह्या सरकाराक दाखोवन दितले की लोकशाही कितें आसता, कायदो कितें आसता, कोड कितें आसता। कित्याक कायदो जर खंय तरी कोणाच्या फुड्यान न्हिदता, राजकारणाच्या फुड्यान जर कायदो न्हिदता जाल्यार तो कायदो लोकशाहीन बसना। आनी जो कायदो लोकशाहीन बसना त्या हेका आमचो सक्त विरोध आसतलो। ते पोर्तुगीज परवाडले, पूण पोर्तुगीज परवाडले म्हणटा पळय ह्या मोपाच्या सुद्दां सुवादीक आतां जमनी एक्वायर करपाक पोर्तुगीजूच कायदो लागला। लँड एक्वायर करपाक आनी कायदो ना। 1894 कायदो चलता आनी तोच कायदो लावन लँड एक्वायर जाल्या। ह्याच भाशेन फुडें आमचे धनगर भाव आहा थोडे, तांकां खंय काडून दुसरे थंय घालता म्हणटा, पूण ते रेडी ना जाल्यार हांवें म्हाजें सगळें हे घात करून घेतला। सर्वीस सुद्दां ह्या सीएमान आनी काडून उडयला म्हाका, पूण हांव केन्नाच बँड जावंक ना, बागवांक ना तेंच्या फुडल्यान, आनी ह्यान फुडें बागवाचो ना। ह्या जाग्या वयले लोक खंय वयतले, ह्या सरावंडींग लोक आहात तेंचे फाल्यां जमनी वयतले, तेंची जे पाणी आसा तेंय नश्ट जातलें। ह्या लोकांची इतली उपासमाराची पाळी येतली की जमीन गेली ती गेली, वयल्यान तांकां पाणी सुद्दां मेळपाचो प्रश्न ना। आमचो परंपराचो धंदो आसा, दुसऱ्या जाग्यार जावन तो जावंक शक्य ना। आमी स गांवान फिरतो। सादारण कितले पिढयो जाले तुमच्या हांगा आसा? आजो पंजो सगळे हयच खलास जाले आमचे, जो 4-5 पिढयो आमच्यो हयसरच सोंपल्यो। आमी आतां खंय वचपाचें? उत्पन्न काय हयसर झाडां पेडां आमी थोडीशी केली, आमी हय शेतीची उत्पन्न, बाकी तसा व्हडलो काय ना, पण ती जागा तरी आमची रावपाची। आतां जे गवत आसा, तण आसा, त्याच्यार आमचे दूद संस्था आसा ती त्याच्यारच निर्यात करतात, आयात करतात, आनी त्याच्यार आमी दुदाचा उत्पादन आमी त्याच हेच्यार करतो पठारार। हेच्या पलीकडे आमकां पठार ना। आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां जाय, आमकां जाय।